मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान 16 वोळ 15 ते 20. आनी ताणें तांकां सांगलें, आख्ख्या संवसाराक वचात, सगळे रुचणीक शुभ वर्तमान परगटात. बावाट धरीत आनी पवित्र स्नान घेयत तीं सोडवून जोडटलीं, पूण बावाट धरिना जायत तीं कास्तीचें फळ म्हूण घेतलीं. बावाट धरतल्या सवें ह्यो कुणां दिश्टी पडटल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटलीं, नव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप धरतलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय तीं पियेत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून तीं तांकां बरीं करतलीं. आनी सोमया जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसलो. तांणी वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी ताचें उतर तिरायतालो. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचो व्हड उपकार.